डुप्लिकेट सेम हॅपी होली कितें म्हणपाचें तुमकां ह्या होळये खातीर आ डुप्लिकेट सेम तुमच्या वाड्यार लोक कमी शे होळी खेळपाक ना येवपाचे आसा मातसो टायम आसा पूण येतले इव्हेंटाक गेले काय कितें सगळें जायत इव्हेंटाक गेले आसतले थोडे आमचे हांगासर भुरगे जमिल्ले आसा ते आतां बरे भशेन आमी होळी खेळटले आनी मागीर दर्यार न्हांवपाक वचपाचें आसा लोक इव्हेंटाक वयता हाचेर काय म्हणपाचें ना लोक इव्हेंटाक वयता तेचेर सगळ्यांनी मजा करपाची होळी म्हणजे मजा करपाची ताळगांव दुर्गावाडी पारंपारीक पद्दतीन वाड्या वयले भुरगे होळी मनयता आसतना दिश्टी पडटा इव्हेंटाक न वता पारंपारीक पद्दतीन रस्त्यार होळी मनोवपाची प्रथा तांच्यांनी चालू दवरलेली आसा इव्हेंटाक इतली मजा ना तितली आपल्या वाड्यार आपल्या इश्टा वांगडा होळी खेळपाक मजा आसता तेची डुप्लिकेट सीएम आपल्या वाड्यार पारंपारीक होळी खेळटा पण त्या इव्हेंटाक वचनासतना डुप्लिकेट सीएमान आपल्या वाड्या वयल्या इश्टां बरोबर होळी मनोवपाक प्राधान्य दिलेलें आसा हॅपी होली